कॅटरिंग असोसिएशन ऑफ गोवाचो अध्यक्ष सुदेश भिंगीन गॅस उणावाक लागून हुस्को उक्तायला. गॅस उणावाक लागून वेवसायाचेर परिणाम जाला. मुख्यमंत्र्यान बेगोबेग उपाय काडचो तेणी मागले. सुदेश भिंगीन सांगलें, लग्न, शादी आणि काजारां अशा वेगवेगळ्या समाजातल्या भौशीक कार्यावळींचेर तेंचो वेवसाय निंबून आसा. लोक दिल्ल्यो ऑर्डरी आतां रद्द करपाक लागल्यात. फाटल्या सप्तकात असोसिएशन सीएमाक वचून मेळ्ळें आनी ताका गॅस सिलिंडराची पुरवण करपाची विनवणी केली. पूण फुडें कांयच जालें ना अशें कॅटरिंग असोसिएशनाचो अध्यक्ष सांगता. ही पत्रकार परिशद घेवपा फाटल्याचो उद्देश जो सिलिंडर जी सप्लाय आमकां जायना ते विशयी. कारण लग्नाचो सिजन ऑलमोस्ट लागीं आयिल्लो आसा. जो आमची हिंदू भावाची लग्नां, मुंजी, त्याच बरोबर मुसलमान भावाची शादी, कॅथलीक भावांची काजरां, अशे वेगळे वेगळे बड्डे, रिसेप्शन हे आतां ऑलमोस्ट सुरू जायत आयला. म्हणजे एप्रील आनी मे म्हयनो हो आमचो कॅटरिंग बिजनेसाचो एक हे म्हणटा तसो पीक टायम. आनी हे वेळार सिलिंडराचो सप्लाय जायना हाचो कारण म्हळ्यार जो देशांत जी झगडी चल्ल्या ताका लागून हें जायना. आतां सिलिंडर जे डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा ते घराघरांनी पावोवपाची वेवस्था आमचे पंतप्रधान मोदी हाणें केल्लो आसा. तेच बरोबर आमचे लाडके मुख्यमंत्री हांणी ती वेवस्था केल्ली आसा. पूण ज्या पद्दतीन हॉटेल इंडस्ट्रीक जे सिलिंडर पावूं जाय आशिल्ले तशें ते पावना. आनी सगळ्यांत कठीण परिस्थिती आयली म्हणटा ती आमचे जे कॅटरिंग आसा पळय, कॅटरर म्हटल्यार जे सिलिंडर सप्लायर जे आसा न्ही ते सिलिंडर दिवपाक तयार ना. हे परिस्थितीन आमी कशें लोकांक जेवण दिवपाचें हो एक मोठो प्रश्न आमचेर आयिल्लो आसा. ताका लागून ही परिशद घेतिल्ली आसा. आनी हो विशय लक्षांत घेवन आमी फाटल्या आठवड्यान आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां आमी निवेदन दिल्लें आसा. आनी तांणी आमकां एश्युरन्स दिला करता म्हणून. तागेल्या स्टायलीन ताणें सांगलां आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून. पूण आजून मेरेन कांय जावना. सो ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी विनंती करता की जाता तितलो बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. दुसरी एक समस्या त्यांनी सांगली ती म्हटल्यार कॅटरिंगवाले कडेन जे गोंया भायले कामगार आसात त्यांच्या जेवणा खाणाचे हाल चालल्यात. कॅटरिंगवाल्यांक निदान 50% पुरवण करून त्यांची गरज पुराय करची. निदान संकश्ट सुटावे जाय मेरेन तरी संघटनेक आधार दिवचो सुदेश भिंगी मागता. आतां विशय कसो आसा जे कॅटरिंग म्हणटकूच आतां एक सादारणशें एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता. एक लग्न म्हणटकूच एक 700-800 लोकांचें जर लग्न आसत जाल्यार तातूंत वेगळे वेगळे डिशीज असतात. आनी ते डिशीज आतांच्या भुरग्यांच्या मागणे प्रमाणे लायव्ह कावंटर्स जे लायव्ह कावंटर जे आसा फॉर एग्जाम्पल ती रुमाली रोटी म्हणा, जिलेबी म्हणा, मागीर थंय वचून मंचुरियन करचें पडटा, चायनीज आयटम, मागीर तांणी थंय मागीर मिरची, पुरी तसले आयटम करचे पडटा. म्हणजे सादारणशे 800 लोकांची ऑर्डर आसत जाल्यार 7-8 सिलिंडर ते सायडीचेर व्हरचे पडटा. ही परिस्थिती सद्याक आमचे कडेन ना. आनी ताका लागून जे आमचे ग्राहक आसा जे लोकांनी ऑलरेडी आमकां ऑर्डरी दिल्या तांचे आमी एडवान्स पयशे घेतल्या तांकां ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी समजता की लायव्ह कावंटर हे सिजनाक एटलिस्ट हो सिलिंडराचो विशय सोंपा पर्यंत आमी दिवपाक शकचे ना. सो तुमी आमकां सहकार्य करचें. ताजे बदलाक आमी दुसरे कितें आयटम तुमकां दिता. आतां जे आमचे कॅटरिंग एसोसिएशनाचे जे कांय मेंबर्स आसा तांकांय आमी विनंती करता. एक सिच्युएशन हे मातशें वेगळे पद्दतीन आयलां. जशें फाटल्या वेळार जसो कोरोना येयल्लो पळय तसो हो एक सिलिंडराचो विशय भयंकर गंभीर जाला. सो एक एसोसिएशनाचो आमचो मेन उद्देश कितें, एकामेकाच्या हातान हात घालून जे कितें विशय आसा ते सुटावे करचे. आनी ताकाच लागून हें एसोसिएशन आमी स्थापन केल्लें. आज आमकां प्रेस कित्याक घेवची पडली तर आमकां कॅटरिंग एसोसिएशनाक म्हणजेच कॅटररांक सिलिंडर मात्तूय मेळना. ताका लागून ही प्रेस घेवची पडली. आतां अशी परिस्थिती आमची कॅटराची जाल्या
की आतां एक कॅटर आमचो अभिजीत नोडा कॅटर ताचे कडेन कांयच न्ही म्हणल्यार 50-60 जे कामगार पळय डेली आसता तांकां सुद्दां जेवण दितलो जाल्यार आमचे कडेन सिलिंडर ना. इतली क्रिटिकल कंडिशन आमगे जाल्लें आसा. सो जेन्ना आमकां सिलिंडर मेळना तेन्ना ते लोकांक आमी कशें सांबाळटले, कशें तांची वेवस्था करतले. आनी ते कशें आसा ते सगळे आमचे गोंयकार आसता अशें ना, थोडे भायले आसता. ते एकदां गेले जायत न्ही जाल्यार मागीर ते येवपाक मागीर 5-5, 6-6 म्हयने काडटात. सो आनी हो पीक जो आमगेलो जो टायम जो आसा आतां सिजनाचो त्या वेळार सिलिंडर आमकां जी आमची वेवस्था आमच्या मुख्यमंत्री दोतोरान करची अशी एसोसिएशना मार्फत मागणी आसा, विनंती आसा.